दुसरो मुद्दो म्हणल्यार सद्या तरी मुन्सिपाल्टी ट्रेजरीक पयसो ना हें आमी आयकल्लें आसा. गार्बेजी खातीर जो पेमेंट घालपाचो आसा बाजारांत गार्बेज उरता आनी खंय तरी बोट येता मुन्सिपाल्टीच्या मुन्सिपाल्टी म्हणल्यार चेअरपर्सनाचेर. तुमी कितें म्हणटा तेजेर? सद्या आमचे आमी मिटींग घेवपाची आसा फाल्यां रिगार्डींग ते शॉप रेंटाचे. सो एकदां ते शॉप रेंट आनी हावस टॅक्साचे वेळोवेळ जाले की सगळ्यांचो प्रोब्लेम सॉल्व जातलो. गाडयेचें इनॉग्रेशन जालें काल, गाडयेचें इनॉग्रेशन जालां आमकां गोवा गोवर्मेंटान गाडी सँक्शन केल्ली सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट. थंय काल आमचो सी एम आशिल्लो आनी ताज्या हातीन सी एम आनी यू डी मिनिस्टराच्या हातान तें इनॉग्रेशन जाल्लें. आनी सद्याचे परिस्थितीक पावस पडटा, जागे जाग्यांनी पयला उदक साचता. आनी एक मुद्दो मेन विशी म्हणल्यार सांगे मुन्सिपाल्टीक पार्किंगाक वेवस्था जी करपाक जाय. आमी पयला आतां जाले जाल्यार ऑफीस बिडीओच्या समोर गाडी रस्तो ब्लॉक करून पार्किंग केल्लें आसा. खंय तरी आवाज उठयला लोकांनी की पार्किंग तरी एक सारकें आसपाक जाय. आतां चेअरपर्सन म्हणटा ह्या मुद्द्याचेर तुमी केन्ना हाताळपाचो ट्राय केल्ले आसा? तो इशू हांव रोखडेच हातीन घेतले, जाता तितले बेगीन ट्राय करतले. फंडा खातीर कितें केलां तुमी? आतां तुमी गोवर्मेंटा कडेन सांगलां की बाबा मुन्सिपाल्टी. हय, आमी फंड्सा खातीर ऑलरेडी उलयल्ले आसा. तेच म्हणटा की एकदां आमचें रेगुलरायज जालें शॉप रेंट भरपाचें, हावस टॅक्स भरपाचें आनी ट्रेड लायसन्स बीन इश्यू करपाक जालें म्हणटकीर आमचे फंड्साचे बेजिकली ते सॉल्व जातलो, प्रोब्लेम सॉल्व जावपाक जाय. गॅस्ट हावस इनकम्प्लीट एक उरलेलें आसा मेन इश्यू. गेल्या ते फाटी कॅरोज आसलो, आतां तुमी आसा. एक बायल मनशीन नात्यान ह्या मुन्सिपाल्टी चेअरपर्सन तुमी जेन्ना आसा, इश्यू खरें सिरियस आसा. कित्याक कोण भायलो लोक समज आयलो सांग्यात, एक रावपाची सुविधा आसा ती म्हणल्यार इनकम्प्लीट पोजिशनाक आसा. कितें काम जातलें हेजेर? हय, ताजेरूय आमी कावन्सील मिटींगेन घालून तेजेर सुदारणा करतली. चडांत चड नवी कावन्सिलर आसा, कितें डिस्प्यूट आसा? डिस्प्यूट अशी कांय ना. आमी जेन्ना कितें काम करता ते धायी कावन्सिलर एक कडेन बसून डिस्कस करून ताजेर सोल्युशन काडटा. आमचे आशिल्ले रुलींग स जाण आशिल्ले आनी अगेन्स्ट आशिल्ली चार जाणां, बट तशें अजून कावन्सिलान उरूंक ना. सगळीं जाणां आमी एक कडेन रावून काम करता. थँक्यू.